मोगाच्या भाऊनो आनी भयणीनो, ह्या सकाळच्या वेळार आमी जेजूचें आराधन करूंक ह्या वेदे बोवारी संगत जमल्या वाजता आमी आमकां तयार करया आनी हो दीस आमी देवाक भेटोवया. जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. आमी चरवां दिमी घालया आनी ह्या वेळार जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोवनासच्या. नमो नमो सोडवुंधरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोवनासच्या. नमो नमो सोडवुंधरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळो रावला. देव पोंडली पोंड तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या वायनार येवन तूं आमचें खाण जाता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोवनासच्या. नमो नमो सोडवुंधरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तोंड बुजवून आशेव हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोवनासच्या. नमो नमो सोडवुंधरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. लागीं सरतां सोम्या सांगतां तुजी गोडसां. तुजे संगी रावून विसारतां जिणे कोडसां. संतुश्ट जातां आमी घेवन तुजें दर्शन. साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्श. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोवनासच्या. नमो नमो सोडवुंधरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. Alleluia, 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 alleluia.
आमी जेजू ह्या उंड्या रुपार ह्या वेदी वयर कोरोस हजर आसा. येसू जेजूक आमी आमचे मदें स्वागत करया. हो वेळ जेजून आमकां सर्वांक फावो केला. बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्या. मोतीक समाधान ताणें आमकां दिलां. असो जेजू ह्या वेळार आमकां पळोवन आसा आनी आमची दिश्ट आमी ह्या जेजूचेर कंसोवया. खंय तेग दोग या तेग सांगाता मेळटात. थंयसर हांव आसतलो म्हणून ताणेंच बसयलां. आमचे क्रिस्तांव समर्थ मागण्याक सांगाता मेळोन उंडो म्हूण देवाचें उतर प्रगट करून घराघरांनी ती मागणें करताली. आनी जेजून तांचो एकवट सोडयलो आनी जायत्या जाणांक तांच्या मदगात या तांच्या मदें ताणें सडीत सांगाता हाडलें. ह्या वेळार आमी एक कुटुंब जावन पुरो ह्या देव तेंपलांत ह्या आमच्या घरांनी सांगाता जमल्या आसता. हो मागण्याचो वेळ आमी जेजू सांगाता करसिया. आमचो जेजू आज आमकां मेळोंक आयला आनी ह्या वेळार आमी हे जेजू थंय एकवटून आनी जेजूचो पाटलाव करना आमचें जिवीत आमी जेजू सांगाता बांदून हाडूंक ह्या वेळार आयती जाल्या. ह्या वेळार आमकांच आमी शांत दवरया. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा शांत राव आनी देवाक जाणा जा. जोंबरो आमच्या मतींत जायतीं चिंतनां आसात. ह्या आयच्या दिसा ह्या हप्त्याच्या सुरवेच्या दिसा जायती येवजन आमचें तें आसा. जायतीं कामां आमी करचेर आसा. हें सगळें आमी उडासा काडया. हें सर्व येवजन आमी जेजू मुखार दवरया आनी जें कितें आज आमी करूंक वता तें सर्व जेजू आशिर्वादीत करूं दी म्हणून मागया. हर एक घडी आमी जेजू सांगाता करसीत आसतना ह्या उंड्या रुपार आसच्या जेजूक आमी पळोवया. जो मनीस देवाक पळयता त्या मनशाचें मुखामळ प्रकाशीत जातालें. ताचें काळीज नितळ जातालें. ह्या वेळार आमची दिस्त ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू थंय आमी कसोवया. असो जेजू मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्लो आनी आमचीं पातकां ताणें धुवन काडलीं. आमचें वजें ताणें आपणाचेर वोवयलें आनी तशेंच आमकां सर्वांक ताणें सोडवून फावो केलें. असो जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजर आसा. आमी ताका नमन करया. ताची स्तुती करया. ताका वंदन आमी करया. सर्गार आनी तशेंच संवसारी हर एक घडी आंज बुडवे आनी सांत भक्त जेजूची स्तुती करतात. आनी जेन्ना आमी जेजूची स्तुती करता आमी तांच्या सांगाता एक जाता. ह्या वेळार प्रत्येक तरान कुटुंबादारांनी आनी तशेंच ह्या देव तेंपलांत सांगाता मेळिल्लीं आमी सांगाता जेजूची देवाची पवित्रत्म्याची स्तुती करया. जें कितें आमच्या जिवितांत देवान केलां ह्या सर्व संगतीक ताका महिमा फावो आनी हीच महिमा आमी ह्या वेळार जेजूक दिवया. तुमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गीतांत कंतार संको H71 पेज 109 H70 आनी 1 5 संको 109. ताळ्यो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासन नसोन आनी धरून गायता ओडुल्लासा. ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासन नसोन आनी धरून गायता ओडुल्लासा. आलेलू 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 अल्लेलुया
Alelu, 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 Alleluia. तुझी परसा आम्ही इस्रायेला बोरी तुका सडमोगाची तुझी परसा आम्ही इस्रायेला बोरी तुका सडमोगाची अस्कत आम्ही तरी सौम्या तुझे संगी बळवंताणी ओती अस्कत आम्ही तरी सौम्या तुझे संगी बळवंताणी ओती ओडा मोगान तुवे आमकां राखलाय सौम्या विघ्ना अणवारांतले तुझे महिमे गीतां आमची कळसां मोना सदांच गावून दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो हासन हसोन आनी धलन गायता उल्हासा भक्तीन तुझे हुजीर पेटोन हसारवती तुका मी मान करता भक्तीन तुझे हुजीर पेटोन हसारवती तुका मी मान करता विस्मिता ती तुझी दियल दिसाणी राती स्तुती तुझी गायता विस्मिता ती तुझी नियल दिसाणी राती तुझी स्तुती गायता मोगान तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णन कळसामची गावून दे दैविक तुझो प्रकाश सर्गीन तावन सर्वांचे सदांच फागोवन दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो हासन नसन आनी धरण गायता उल्हासा ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो हासन नसन आनी धरण गायता उल्हासा आलेलू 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 अल्लेलुया आलेलू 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 अल्लेलुया. सोम्या जेजू तुझी स्तुती आम्ही केली तुझ्या नावाक आम्ही महिमा दिली हर एक जिवी ह्या संवसारी आसली तुका स्तुती करूं फोव आनी ह्या वेळार आमकां तुजी स्तुती करचें भाग तुवें फोव केलाय जर ह्या कुडींत आज जिवनात तुलो जाल्यार आमी तुजी स्तुती करूंक पावते ना ह्या कुडीक तुवें जीव दिलाय आनी तशेंच ह्या कुडींत तुवें भलायकी दिलाय आनी हेच खातीर आमी आज तुजी स्तुती करूंक पावता ह्या क्रिसमसच्या वेळार आमी आसतना आमची जिवीत लक्षिल्ल्यान तुज्या संगता करसूंक आमी आमकांच तयार करनासा त्या तुज्या पाशवाच्या दिसांक नियाळ करन आनी तशेंच उपरांत तुजें जिवानपण संभ्रमूंक आमी आमकांच आयती करनासा सोम्या ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आज तुजो पटलाव करच्या विशयांत आमी नियाळ करूंक वेता
हे देवाचें उतर आमी आतां आयकुया. लुकाचो वंजल अध्याय 5 ओळ 20 आनी 27. लेवीचें आपोवणें. उपरांत जेजू थंय थावन बायसन गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एक सुंका काट्यार वसुलेक बसून आसलो ताणें देखलो. हे म्हज्या फाटल्यान म्हणें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सक्कड सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकांगाराचो आनी हेर जाणांचो व्हड एक जमो ताच्या सांगाता पंक्तीर बसलो. हें पळोवन फरिजावांनी आनी पंगडाच्या शास्त्रांनी जेजूच्या शिसांक गुणगुणोवन म्हळें, सुंकांगारां आनी पातक्यां सांगता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तवळ जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आशिल्ल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय. मोगाच्या भोवनो भयणीनो, देवाचें उतर आमी आज आयकलें. हांगासर सुंका काट्यार बसुल्लो लेवी आपल्या जिवितांत यशस्वी जावन नासलो. जें कितें पयशे ताका गरज आसले ते ताका मेळटाले आनी बरें कुटुंब ताचें तें आसलें. आनी ह्या वेळार जेजू ताच्या मुखल्यान पाशार जाता आनी हे म्हज्या फाटल्यान म्हणटा. आनी ह्या वेळार हें आपोवणें आयकलेंच लेवी सगळें सांडून जेजू फाटल्यान वता. आनी उपरांत जेजूक ताच्या काळजान मात न्हय पूण ताच्या घरांतय तो स्वागत करता आनी व्हड जेवण थंयसर तो दिता. जावं बरो हो एक जेजूचो शीस जावंक पावलो. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान जेजू म्हणटा, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय, पिडेस्तांक आपोवंक, भलायकेवंतांक न्हय. हांव आयलां जिणी बदला म्हूण सांगूंक, पातक्यांक धर्मवंतांक न्हय. मोगाळ भोवनो म्हणून आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी फातकी म्हणून वळखता, आमी देवाच्या मुखार खालते जाता. जायते फावटी आमचीं फातकां आमी वळखना आनी आमीच सारकीं म्हणून आमी चिंता. कितेंय जाल्यार आमी सारकीं आनी दुसऱ्या मुखार आमी वाद विवाद करता. जें कितें आमी करता तें सारकें जावन आसा. जर तर आमी देवा मुखार आसा जाल्यार आमी खालते जावंक पावतले आनी तशेंच आमचें उणेंपण आमी देवा मुखार वळखून घेतले. आमी इगर्ज मतेंत पळयता जायते संत भक्त हर एका दिसा कुमसारा वेताले. कित्याक कितले लागीं ते देवाच्या लागीं येतात तितलें सडीत उणेंपण तांकां दिसून वता. जशें आमी एका आरशाच्या मुखार रावल्यार आमचे कुडींत कितें आसा तें सगळें कळोवंक वता. आनी तशेंच आमी देवा मुखार येता आसतना आमच्या जिवितांत कितें उणेंपण आसा तें सगळें थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या वेळार जायते संत भक्त हर एका दिसा कुमसारा वेताले आनी आमची पातकां ते उत्साहान सांगताले. आज प्रत्येक तरान आमी हे जेजूचो पाटलाव करता आसतना जर तर ह्या पाटलावांत आमी फाटीं सरल्या जाल्यार, कित्याक जेजूचो पाटलाव करीत जाल्यार सगळें सांडूंक आसा. जशें ह्या सुंका काट्यार बसुल्ल्या लेवीन सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव केलो आनी तो जेजूच्या फाटल्यानच गेलो. आमच्या जिवितांत सांडचें म्हळ्यार कितें? आमच्या जिवितांत सगळें सांडूंक म्हळ्यार आमचो धन संपत्ती ऐवज मात्र न्हय. जें कितें आमी आमचें धन दवरलां या आमचें तें कितें आमी हटांत दवरलां तें सगळें आमी देवा लागीं सांडूंक आसता. जावं बरो आमचो स्थानमान, जावं बरो आमचें नांव, या जावं बरो आमची ऐवज संपत्ती आनी तशेंच आमचो हुद्दो. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान जर तर हे सगळे संगती आमकां देवातान पयस व्हरता जाल्यार आज देवाचें आपोवणें आमकां हर एकल्यांक मेळटा. आमी कितलें सांडूंक तयार आसा. जशें पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुमी कितलें तुमकां खाली करतात तितलें तुमकां देव भरतलो. जर तर आज आमकां संपूर्ण खाली करूंक आमी मुखार सरता जाल्यार तितल्याच रितीन देव आमचें जिवीत भरतलो. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें काळीज आमी जेजूक समर्पया. ह्या काळजांत जर तर आमी देवा शिवाय दुसरें कितेंय दवरलां जाल्यार आमी प्रत्येक तरान देवाची कृपा जोडून घेवया. आनी ह्याच काळजांत आमी देवाक नमन करता आसतना आज प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पया. हेंच जिवीत जेजून आमकां सर्वांक दिलां आनी हेंच जिवीत आज आमचें जेजू करूंक आशेता. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी
जेजूक समर्पित आसतना हें काळीज आमी देवाक भेटोवया. हर एक काळीज देवाचें मंदीर जावन आसा आनी जर तर हें मंदीर नितळ आमी दवरता देव थंयसर येवन रावता. ह्या वेळा प्रत्येक तरान हें गीत आमी गायता आसतना आमचें काळीज आमी देवाक भेटोवया आनी हेंसर तें काळीज आज जेजू बरोवन दी म्हणून आमी मागया. तुमच्या कंतराच्या बुकांत हिम नंबर L33 पेज 173 L33 5 170 आणि 3. काळीज मोचे मंदिर तुझे रीते सोम्या तुझे विने जीव दी कुरपे चेंदेने तुझ्यास उतरा फरमाने काळीज मोचे मंदिर तुझे रीते सोम्या तुझे विने जीव दी कुरपे चेंदेने तुझ्यास उतरा फरमाने सोमियाये किरकोळ काळसान मोच्या नेटै सर्गी देण्यानी तुझ्या दनियाये दुर्बळ चिनियेन मोच्या पेटै मोगाऊच्यान तुझ्या तुझे सवे सोची येता मंदा में तुझे सोपाळता सर्गी वाटेर तो समकता सस्नीक सुकता का लाभता तुझे सवे जो जियेता मंदा में तुझे सोपाळता सर्गी वाटेर तो समकता सस्नीक सुकता कलबता सोमियाये किरकोळ काळजान मोच्या नेटै सर्गी देण्यानी तुझ्या दनियाये दुर्बळ चिनियेन मोच्या पेटै मोगाऊच्यान तुझ्या तुझे उतर अतमी घटाय अस्कत जिनियेचे वाटे रक्ता मासाचे ते पोषण नंदन करता आमचे जीवन तुझे उतर अतमी खटाय अस्कत जिनियेचे वाटे रक्ता मासाचे ते पोषण नंदन करता आमचे जीवन सोमियाये किरकोळ काळसान मोच्या नेटै सर्गी देण्यानी तुझ्या दनियाये दुर्बळ जिनियेन मोच्या पेटै मोगाऊच्यान तुझ्या पेटै मोगाऊच्यान तुझ्या
सोम्या जेजू ह्या वेळार आमची मागणी तुज्या मुखार दवरता. आमच्या जिवितांत आसल्यो गरजो तुज्या मुखार दवरता आनी ह्या खरखा वेळार आमी विशेश रितीन कश्टांतल्यान बसोत मागता. सोम्या आमी मागता पिडेस्त भाव भयणी खातीर, विशेश रितीन फादर मर्वीन, फादर साल्वादोर आनी तशेंच जायत्या पिडेस्तां खातीर सोम्या विशेश रितीन तांकां तूं बरी भलायकी दी आनी तशेंच तांचे कश्ट सोंसूंक तांकां बळ आनी भलायकी दी. सोम्या ह्या वेळार आमी मागता कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्या हर एकल्या भाव भयण्यां खातीर आनी जावं बरो पिड्या द्वारे ह्या आर्थीक समस्यांत ह्या जायतीं जाणांनी खांब उगडावन हर एका रितीन कुसटून आसात. सोम्या ह्या वेळार तांकां सर्वांक तुज्या मुखार आमी दवरता. आमी मागता हर एका भुरग्यां खातीर जीं भुरगीं परिक्षेक तयारी करनासात, सोम्या तांकां बरी गिन्यान तूं दी आनी जें कितें तीं शिकल्यांत तें सगळें परिक्षेंत बरोवंक तांकां तूं आदार दी. आमी मागता जो तरणाटीं आपल्या रिजल्टाक राखून आसात, हांचे रिजल्ट बरें येवन मुखल्या फुडाराक बरें मेट काडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. आमी मागता सर्व प्रायवंतां खातीर ह्या प्रायवंतांक ह्या उत्तर प्रायर तूं आदार जा आनी तशेंच तांचे कश्ट दूख पिडाशिडा सोंसून व्हरूंक तांकां तूं बळ आनी आदार दी. सोम्या आमचें जिवीत आमी तुका समर्पिता आनी ह्या वेळार तुजें आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करता. हेंच आशिर्वाद जें अब्रामा वयर, इजाका वयर, जाकोबा वयर तुवें घाल्लें, हें सर्व आशिर्वाद आमचेर तूं घाल आनी हेंच आशिर्वाद घेवन आमी आमकांच तयार करन आनी दुसऱ्यांक एक आशिर्वाद जावंक तूं आमकां निर्मी. आमी सर्वां दिमी घालया आनी जेजूचें आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया. Itia ora sacramenta sustang nama koruya purvilatya rupa modla navioriti atharya Salvon vecia ascut vishvya bhavartache bardevya sase bhapa tashes puta ullasani stutisa Potvi mahima sasna sasna ekastalya hasita tu kadokaicha spirita sama sami navarta. Amen. सोम्याचें आराधन आमी केलें आनी ह्या वेळार मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया.
क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे हृदय अशें जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता. रॉकी क्रास्ता अंधेरी ईस्ट तावन, जेराल्ड सिक्वेरा ताने तावन, जोस्फिन डिसोजा मँगलोर तावन, अंदशेंस अर्गां मीस भेटयतात. विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, अविनाश डिसोजा, अंदशेंस रेश्मा आनी अनिता डिसोजा, अर्गामीस भेटयता. मार्सेल फ्रँक, लॉरेन्स आनी सविता डिसोजा, मानुएल फर्नांडीस, ऑस्वर्ल्ड डिसोजा अंबरनाथ, आनी तशेंच स्त्रियांच्या दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता. ऑस्वर्ल्ड, मरिना आनी रिवान, आनी तशेंच अर्गामीस मरिना आनी अर्गामीस मेल्विन कॉर्ड्रस मुडबेळे तावन आनी था कोरिया, आनी तशेंच कास्की येराद्या पासत मिसां भेटयतात. बऱ्या भलायकी खातीर स्टेला बर्बोसा कंदरपाडा तावन, शारोन रोड्रिगस वसई तावन, नजीबा अल्खानीम कुवेट तावन, रेश्मा सिक्वेरा मुद्रांगडी तावन, आनी तशेंच भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतात. जुलियट आनी जर्वीस हेनरी जॉन्सन मिरा रोड तावन, आनी तशेंच सरले आत्म्या बसत आमी मागया. पुलकदनींतल्या आत्म्या बसत मीस भेटयता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, देवादीन मार्शल लोबो बांदोप तावन, देवादीन अल्बर्टिना फेर्नांडीस कुवेट सिटी तावन, देवादीन अलेक्स रबेल्लो आनी कुटुंबांत अंतरलेला बसवत मीस भेटयता. शारोन रोड्रिगस वसई तावन, देवादीन जेरी डिक्रूस बँगलोर तावन, देवादीन सायमन आलिस मार्टिस मुंबय तावन, देवादीन फादर जॉन नोरोन्ना सिद्धकटे तावन, देवादीन जोसेफ अलेक्स आनी रेमन डिसोजा मुल्की तावन, देवादीन कॉल्मॉन डिसोजा बेंदूर तावन, देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा उडपी तावन, देवादीन मॅथ्यू परकाटेल गोंयान तावन. ह्या सर्व इराद्या बसत आनी आमच्या इराद्या बसत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. मिसाचें प्रवेश गीत आमी गावया. 5:34 सौम्या मंदिर तुझे सोचाक भोव सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे. ह्या तुझ्या मंदिरान समल्या तुका वंदूच्या हरसूच्याक सौम्याक दळबारांच्या. आत्मो मोसो आसबो आशेता तुझ्या येण्याक राखता. घरान तुझ्या रावण दर्शन मागता मोगाक बोला रेता. तुझे घरी जियो फावो कर सौम्या दर्शन लाभयदन्या. सौम्या मंदिर तुझे सोचा भोव सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे. या तुझ्या मंदिरान समल्या तुका वंदूच्या हरसूच्याक सौम्या दळबारांच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुम्या ती म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, जशें आमी देवान सांगल्या बरी करता जाल्यार आमचें जिवीत बदलूंक आमी शकता आनी बरें जिवीत जियोंक शकता. हर एका वेळार देवाचें उतर आमकां देवाच्या लागीं हाडूंक प्रयत्न करता. आनी हें उतर जर तर आमच्या काळजांत आमी आठवून त्या उतरां काल आमची जिणी बदलूंक आमी तयार जाल्यार आमी प्रत्येक रितीन देवा थंय एक जाता. ह्या क्रिस्मसच्या वेळार आमी येदोळस प्राजीत आनी दंदोळ केल्या आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें पातकां आमी रडया. तशेंच जें कितें अपराध आमी देवा विरोध केला जाल्यार तें देवा थावन बोगसूंक आमी प्रत्येक तरान बोगसणें ह्या वेळार मागून घेवया. सांगात आमी म्हणया. हांव बातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत संखा मरे सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावों.
Amen. Sumia kakut ke, Sumia kakut ke, Krista kakut ke, Krista kakut ke, Sumia kakut ke, Sumia kakut ke. प्रार्थुया. या वेळार आमची मागणी आनी त्या सवा वेदी मोकार आमी दवरया. सर्वेस्परा काकुळदारा देवा, तुझे पवित्र सभेक अदीक अदीक नितळ कर आनी दिसान दीस राखून सांबाळ. तुझे विणेंतच्यान सस्तनायन जियोंक नसो देखून तूं स्तुतिका निरंतरी सलय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जी येता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. आरामाच्या रायाच्या सेनाधिपती नामानाक तसो धनी मानान आनी गौरवान लेखतालो, कित्याक ताचे उद्याची सरेस्पुरान लोकांक जेत दिल्ले. तो एक वीर मनीस, पूण तो कोडाचे पिडे वरवीं कश्टतालो. आरामकारांनी एक फावटी इस्रायलाचेर दाल घालून तांचे एक ल्हान चलयेक धरण हाडलेली. ते नामानाचे बायलेची सकर्ण जाली. तिणें आपल्या धनीक म्हळें, म्हजो धनी समार्याच्या प्रवाद्याक मेळोंक गेलो जाल्यार तो ताका ताची कोड बरो करता आसलो. नामानान वचून आपल्या धन्याक सांगलें, इस्रायलांतली चली अशें आनी अशें म्हणटा. आरामाच्या रायान जाप दिली, तर वच, हांव इस्रायलाच्या रायाक एक पत्र बरोवन दिता. नामान भायर सरलो. ताणें आपले सवे 10 रुपयाची ताळेंतां, 6,000 ताळेंतां भांगार आनी 10 जोडी मोळादीक मुस्ताकी घेतली. ताणें इस्रायलाच्या रायाक आपणे हाडलेले पत्र दिलें. तातूंत अशें बरोवन आसलें, ह्या पत्र सवे हांव म्हज्या सेवक नामानाक तुवें ताका ताच्या कोड्यांतले बरो करचे खातीर तुजेशी धाडटा. इस्रायलच्या रायान हे पत्र वचून आपली मुस्ताकी पिंजली आनी म्हळें, मोरान वा जिवेत दिवंक हांव कितें देववे? कोड लागलेल्या मनशाक बरो करचे खातीर तो ताका म्हजेशी धाडटा. तो अशें म्हजे कडेन झगडे करूंक सोदता म्हूण तुमीच चिंतून पळया. इस्रायलच्या रायान आपली मुस्ताकी पिंजली म्हूण एलिशाक आयकलें तेन्ना ताणें रायाक अशें सांगून धाडलें, तुवें तुजी मुस्ताकी कित्याक पिंजली? तो म्हजेशी येवं आनी इस्रायलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतालें. नामान आपल्या गोडया आनी रथा सवे आयलो आनी एलिशाच्या घरा दारा मुखार रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडलें, वच आनी जॉर्दानांत 7 फावटी ना आनी तूं नितळ जातलोय. पूण नामानाक राग आयलो आनी थंय गेलो आनी म्हणून तो म्हाका मेळोंक भायर सरतलो आनी हांगा उबे रावन सरस आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडे लागल्या सुवातेर आपलो हात भोंवडायतलो आनी अशें कोड बरो करतलो म्हूण हांवें चिंतलें. दमास्कसो न्हंयो आबाना आनी फरपार इस्रायलच्या सगळ्या उदका प्रास चड बऱ्यो न्हंयगी तांतो न्हावन हांवें नितळ जावेत न्हय. अशें
रागान बरोवन तो भायर सरलो. पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले आनी ताणें ताचे कडेन उलोवन म्हळें, बापा, प्रवाद्यान तुका हाचे प्रास चड कश्टाची काम करूंक सांगलें जाल्यार तूं तें करीत रावतलोय. तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलोय म्हूण सांगलें देखून तुवें ते आवाज करूंक जाय. हे आयकून तो अर्दनाक देवलो आनी देवाच्या मनशान सांगले प्रमाणे 7 फावटी न्हंयेंत बुडलो. ताचे आंग एक ल्हान भुरग्यांच्या आंगा बरी जालें आनी तो नितळ जालो. तो आपल्या सगळ्या परिवारा सवे देवाच्या मनशाची परतून गेलो आनी ताचे मुखार रावून ताणें म्हळें, सगळ्या पृथ्वीर इस्रायलांत शिवाय हेर खंय देव ना म्हूण हांव आतां जाणा. देवाचे उतर हे श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणेता, केदना वचून देवाच्या सदऱ्या मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता, केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. जशें मेरो वरच्या झरीक ताणेता तसो म्हजो आत्मो तुका अतिरिक्त म्हज्या देवा. म्हजो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणेता, केदना वचून देवाच्या सदऱ्या मुखार रावंक म्हाका मेळत. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता, केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तेच तुज्या पवित्र दोंगरार वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावय. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता, केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. तेद्वा तुजे वेदी मुखार हांव वेता, म्हाका संतोश आनंद दिताल्या देवा हुचीर रावता आनी विनय वचून ताका वंदिता. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता, केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वस्वराचेर हांव विश्वास दवरता, ताच्या उतराचेर हांव पातयेन रावता, कित्याक ताचे सवें आसा काकूत आनी तरुणाची भरती. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरी राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू नजरेताक आयिल्ल्या वेळार सिनागोगाच्या लोकां लागीं तो म्हणा लागलो, सतस हांव तुमकां सांगतां, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना. आनीक सत गजल तुमकां सांगतां, एलियाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवार व्हड दुकोळ पडल्या वेळार इस्रायलांत जायत्यो उदवी आसुल्ल्यो. तरी पूण ताणें तांच्या मदल्या एकल्याय लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. बागार धाडलो ताका सिदोन गांवच्या सारेप्ता प्रांतांतले एक विधव स्त्री सरशें. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळारी इस्रायलांत सबार कोडकार आसूंक आसले. तरी पूण तांचे मदलो सिरियासो नामान शिवाय हेर कोणूच नितळ जालो ना. हे आयकून सिनागोगांत आसले समेस्त रागान कुडकोडून उठले आनी जेजूक शहरां भायर ओडीत व्हरून गेले. तांचे शहर बांदून हाडिल्ल्या दोंगराच्या शिखरांतावन
ताका सकला लोटून घालचो म्हणून तांची आलोचना जाली. पूण जेजू तांचे मदल्यान शिदा उतरोवन आपली वाट धरन सरलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या वचपांत आमकां भोव अपुर्बायेची काणी आयकूंक मेळ्ळी. हे जावं पुरो एक घडीत त्या काळार आरामच्या त्या रायाच्या वेळार जाल्लें आनी ह्या रायान इस्रायला वयर दाड घाल्ली आनी तशेंच तांची संबंद दुस्मानकायेचो जावन आसलो. आनी ह्या वेळार हें अपुर्बायेचें घडीत थंयसर घडटा. नामान त्या सुसनाधिपती त्या इस्रायल गांवाक येता आनी हांगासर आमकां शिकोवंक कितें मेळटा. ह्या काणयेचो ह्या घडीताचो अर्थ कितें जावन आसा. अर्थ इतलेंच की जेन्ना देव आमच्या संगता आसा आमी ताका वळखूंक सकतांव घेयना. जो देव आमच्या संगता आसा आमी ताका वळखूंक सकता. डू वी रियलायज ऑफ सी गॉड इन आवर लायफ्स. आनी ह्या वेळार आमी पळयता एलिया प्रवादी त्या इस्रायलांत आसतना लोक ताका फाटलाव करनासलो, ताका एकल्याकच सोडनासलो आनी लोक तांच्याच सक्तेंत तांच्याच जिवितांत मेतेर जावन आसलो. आनी ह्या वेळार देवाची वळख घेवन आनी त्या प्रवाद्याक वळखून एकलो परकी मनीस इस्रायलाक येता. कित्याक थंयसर ताका देवाची सडीत गरज आसली. आनी ह्या वेळार आमी पळयता जावं पुरो ताच्या त्या साकरणेचें उतर आयकून ह्या बायलेचें उतर आयकून तो थंयसर येता आपलें कोड नितळ जावंक. पूण जेन्ना त्या प्रवाद्याक तो मेळटा एक सादारणचें काम तो दिता. जावं पुरो उरतें काम न्हय, ओडोडलें काम न्हय, पूण सादारणचें दिता. आनी ह्या वेळार ताका बेजार जाता आनी म्हणटा ह्या मनशान जर तर कश्टाचें काम दिलें जाल्यार हांव करता आसलो. आनी ह्या वेळार हें केलें आनी तो पाटी वेता. आनी ह्या वेळार वाटेर आसलेल्या ताचे इश्टांनी सांगलें जर तर एक कश्टाचें बरादीक काम ताणें दिल्लें जाल्यार तूं करता आसलो. पूण ताणें वचून जोर्दान न्हंयत 7 फावटी न्हावंक सांगलें. आनी तुवें म्हळें आमच्या गांवांत तुमच्या सडीत बरे न्हंये आसात. जावं पुरो सारकें. पूण हांगासर प्रवादाचें उतर ताणें पाळोवंक ना आनी तो उपरांत आपली जिणी बदलिता आनी पाटी येता आनी त्या जोर्दान न्हंयत 7 फावटी न्हांवन येता आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा तशी हाताची या कुडीची कात भुरग्याच्या काती बरी नितळ आनी निर्मळ जावन आसली. आनी ह्या वेळार आमी पळयता ह्या मनशान देवाचो पाटलाव केलो आनी अखरेक देवाचें उतर म्हणटा त्या मनशान सांगलें, त्या सेनाधिपतीन सांगलें नीज देव इस्रायलांत मात आसा म्हूण आज म्हाका कळोवन आयलें. आनी ह्या वेळार आमी पळयता ह्याच देवाक तो वळखलो आनी आपल्या गांवाक ते देवाची महिमा प्रगट करूंक तो व्हरून गेलो. आनी हांगासर आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू थंयसर तांच्या सांगता आसल्यार ताका ताची वळख ना. आनी ह्या वेळार जेजू जायते दृश्यांत तेंच्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो तांकां दिता. आनी ह्या वेळार देवाक वळख दुसऱ्यांक तावन सडीत मेळ्ळी. आनी ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत पळयता क्रिस्तांव जावन आसा आमी कितलें देवाच्या मुखार कलते जाता. जावं बरो दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक आमी पळयता जेन्ना ती इगर्जे भितर येता आसतना जायते रितीन थंयसर भक्तीपण दाखयतात. पूण आमची क्रिस्तांवां आमी इगर्जे भितर येता आसतना कितें करता. आमकां आमचो देव ससारायचो जावन गेला, आमचो देव आमकां सादारण जावन गेला. आनी ह्या वेळार देवाची महिमा आमी पळोवंक शकना. आज प्रत्येक तरान देवाचें उतर आमकां सांगता जर तर आमी देवाक वळखना जाल्यार आनी त्या वळखून आमी आमची जिणी बदली ना जाल्यार आमी देवाचें कितें अजाप आसा, देवाचें कितें उपकार आसा ते आमकां मेळचे नात. जर तर आज आमी देवातान पयस आसा जाल्यार हेच देवातान आमी ओळखूंक शकना जाल्यार आमी दुसऱ्या लोकां मनशां बरी आमी आसतले. आज प्रत्येक तरान जावं बरो कुटुंबांत आनी समाजांत जायत्या रितीन देवान आमकां ताकाच दाखोवन दिला. हेच देवाक निजा देवाक आमी ओळखून आमची जिणी आमी बदलून हाडूंक आमी प्रत्येक तरान देवातान कृपा जोडून घेवया. कोवासो वायंडा कासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवसो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान दुखान बापा तुझ्या पुता आपणाक बली भेटोवन दिलो.
म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नख्या पवित्र सभेच्या अदवाक सर्वेस्फूर्त मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तुजी भक्ती करूंक कालतिकायेन आमी तुका ही देणी ओपून दिता. ती आमच्या तरणाचो संस्कार जायची कर या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशी आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कसो गूढ संतोशान संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्स हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मौन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचे वरवीं आमचे भितर तुज्या पुता स्वरूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाच. ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच. बापा, करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण देत आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्याने ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसांनी मेळच्याक तुमचे बसूत आनी सुमेस्त मनशा बसूत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. सौम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पूर्ण जीवन पो आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला हांव सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांस आमच्या बागेन बापा पिटर पॉल सोल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्म सोबरो सुदरू मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण मागता. आमकां मरिये देवाचे मे सांगाती बागेन धर्मता आनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घ घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सबस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवाय आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मगो सोगूट जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. शिळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें तें बाग म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Yesu mia, de Yesu mia, mucha काळजाच्या बेडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तू समोच्या काळजा सोरा. ए गडी सजियोंक जायशे ना मोच्या तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमची अंतस्करणां अधिकाधिक नितळ जावं आनी आमच्या मदें मनांचो आनी काळजांचो एकवट चड आनी चड वाडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाची व्हड उपकार नमान तुका पवित्र कुर्सा नमान आमच्या मोगा गुर्ता नमान कुर्सा सैते वंता
नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या